Sai ho povitratmo Jesu Christa आमचेर धाडलो गोडातले फळ देवा देणे सुवा पोटा आमचेर देवले हे povit आत्म्या हे देवा देण्या राव आमचे सोवे राव आमचे सोवे हे povit आत्म्या Pagmabili daw, yaitchen novenanche Miss Petuita Francis Fernandez वाढदिवसाच्या सुमयार ताचे पासत देवान ताका कुडयात्मेची देणी फावो करूंक हे मिसान ताचे पासत मागुया. तेच बरोबर आयज लग्नाचो वार्षिक दीस पाळटात एंटनी आनी विक्टोरिया. तशेंच लग्नाचो रुपया उत्सव मनयतात रोझारियो डिसोजा आनी क्रिस्टिना फेर्नांडीस हांच्याय कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं म्हूण मागुया. आयज चवथो वाडदीस पाळटा एव्हना फेर्नांडीस. ताकाय कुडयात्म्याची देणी फावो कर म्हूण मागतना आमच्या फिरगोसकारां खातीर मागुया. दर एका गोराबेचेर देवाचो आशिर्वाद तशेंच भायल्या परदेसान आसात तेय आमच्या फिरगोसकारां खातीर मागुया. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतो आकांत भिरांत आयल्या, जायते कुटुंब चिंतनांनी भरल्यात, आपली घरची मेल्यांत म्हणून कोंत भोगतात तेय कुटुंबा खातीर मागुया. मरून गेल्यांत तांकांय सासनीक जिवीत ह्या मनान ह्या आयच्या मिसाक सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, दैवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवेक आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावंभिडीनो, आमी भोव पवित्रत्वेच्या तिसऱ्या नोवेनांत आसा आनी आयज भोव पवित्रत्वेचो तिसरो जोण पवित्र आत्मो. आयज ह्या जोणांची आमी दोबाज्यान परब करता. पवित्र आत्मो शिसांचेर आयलो तेन्ना पवित्र सोबा जल्माक आयली आनी पवित्र सोबा जावन आसा आमची आवय. आनी पासत आमच्यांनी म्हणूं येता टुडे इज द बर्थडे ऑफ अ मदर चर्च. आनी हे पवित्र सोबेचे आमी वांगडी जेजू मस्तक आमी ताचे गुदार्थ कुडीचे सांदे जाल्यार आमी आमचे आवयची पवित्र सभेची आयज वाडदीस पाळटना आमी पवित्र सभेचे वांगडी कशे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमी त्याच आमच्या मस्तकाचे जेजूचे गोवाय जावूंक आनीक पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या फळां वरवीं आमी एक बरें क्रिस्ती जिवीत जियोंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हणून पवित्र आत्म्याचे मजतीन ह्या मिसांत आमकां बळ आनी कृपा मागुया.
आनी घडये जायते पावटी पवित्र आत्मो आसा पूण ताची जागृताय घेवन आमी जिवंक चुकल्या ताची फळां ताची देणी आपणावून आमी बरें जिवीत जिवंक चुकल्या देखून दुखी काळजान बोगसोणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनीक तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. एबा सोद भाग्योन सदांच सांगपार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमचीं पथकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आयज येदी व्हडली परब देखून देवाक पवित्र आत्म्यांच्या देण्या खातीर दिन वासून मोहिमा गावुया. Muiman deva con sorgi ani shanti tacia istra sonsari sorvespora deva sorgi charaya surpodvedar deva deva baba ami tuka namaskar kortau Abi tuka din vastau, tucia tor vojvova pasot, ami tuka vakantau. Můj mandeva, un sorgi ani shanti, tacia ista sonsari. Gesù Krista, Babacia ekliac puta, Sumia Deva, Deva Cishiri, Tu sonsarace, Papkatai, Amchika Kutkakotor, Bapacia uslianam boslai, amce magre ai conge. Mui mandeva un sorgiani shantita shaistra sonsali, itya povitatmya sangati. Deva pace moi bem Jesus Krista. Eklos tu povit, eklos tu isvor, eklos tu por me svor. Mui mandeva un sorgiani shanti tacia istra sonsari. Amen. प्रार्थुया. आमच्योय खासगी गरजो वेळार देवा मुखार दवरुया.
देवा आमच्या सोर पदवेदार बापा, आयच्या दिसाच्या दोबाजीक समारंभा वरवीं सर्व देशां आनी लोकां मदें विस्तारलोले तुजे पोरचेक तूं पवित्र करताय. शेकान शेक प्रितुमींचेर पवित्र आत्म्यांची देणी सुबामपणान ओत आनी जेंकां शिव वर्तमानांचे परगोटणेचे सुरवेक तुवें ओजापांनी घडोवन हाडलां, तेंच दयाळपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलोल्या भावार्थ्यां उदेशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समोर ती सगळीं एके सुवातेर जल्मली आसतना आवचीत जणजणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घोर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मोळबा खाला आसलोल्या दर एका राष्ट्रांची भक्तिवंत मनशां जेरुसाल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पलो. तोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयतात ती सगळीं गालिलियेकारां न्हय? आमच्या मदल्या जण एकल्याचे देसी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकतांव. तें कशें तर? पार्ती, मेदी आनी एलामीट, मेजोपोटेमियांतलो, जुदेयेंतलो आनी कापादोसियेंतलो लोक, पोंतुसांत आनी आजियेंत, फ्रिजियेंत आनी पानफिलियेंत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलोल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी, रोमा तावन आयिल्ले बेटनार, जुदेव तशेंच नवशीस, क्रेतकारां आनी आरबी, आमी सोमेस्त देवाची श्रेश्ठ कर्तुत्वां ती आमच्या काशा भासांनी परगडटात म्हूण आयकतांव. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. सगळीं म्हणुया. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, कितलीं विचित्र तुजीं कर्तुत्वां सर्वेस्परा. तुज्या रचनांनी प्रितूम उपोट भरला. सगळीं म्हणुया. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात दांप तीं घाबरतात. तूं प्राण मात काड तीं मरून धुलीन परततात. पूण तुजो स्वास सोरशी जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. सगळीं म्हणुया. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुत्वांनी संतोश मेळ्ळो. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोश, तशें ही म्हजीं उतरां ताका संतोश दिवं. सगळीं म्हणुया.
तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. भाग्यवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळा विणें जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात, पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो, पूण एकाच सोमयाच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां, पूण सगल्या सवें सगळें करता तो देव एकूच. सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एके भाशेन आत्मो दिलोलो दिश्टी पडटा. खरेंच, जशी एक कूड पूण तिका जायते सांदे आसात, आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कोळ जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच, आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलामां आनी स्वाधीन सगळीं एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जालेल्यांव आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पिवूंक दिला. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. Soy sorbespora, Soy sorbespora, soy sorbespora, soy soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. पवित्र आत्म्या देवून ये, भावार्थ्यांची काळजां भर. तुज्या मोगाच्या उज्यान आमचीं काळजां लासूं दी. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोया. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरी पाठयतलो तो शारोती. मुणगे बापासून निबजोता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. आनी सुरवातेक थावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. आजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायनात. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या पोदोराचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकोता तें तो सांगतलो. आनी घडचें आसा तें सगळें तुमकां कळयतलो. तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासत हांवें अशें म्हटलां, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावंभयणीनो, आयज आमी दोबाज्यान पवित्र आत्म्यांची परब करता. पवित्र आत्मो बरे भाशेन समजूंक
दोन उदाहरणां घेवया. 16 मायाचे गेल्ल्या आयताराक तावतेक सायक्लोन जालें आनी ह्या सायक्लोना वरवीं जायते लुकसाण, मोठे मोठे इतल्या वर्सांचे रूख काला पडले, लायटीचे खांबे काला पडून बिजली ना जाली आनी बिजली ना म्हणटूच लोकांचे आलावाल. थोड्यांक 2 राती जाल्यार थोड्यांक 3 राती बिजली ना, गोरमी, रातची न्हीद पडना. फ्रिजीन जायत्यो वस्तू आसल्यो, नुस्तें, मांस. थोड्यांनी खंय ना खंय वचून जेल हाडलो सांबाळूंक. थोड्यांच्यो वस्तू पिड्यार जाल्यो, भायर उडयल्यो. पळय, फ्रीज आसा, इन्वर्टर आसा, AC आसा, पूण करंट ना. कित्याकूच उपकारो ना? करंट गरजेचो. आनी जेन्ना थोड्यांक 2 वा थोड्यांक 3 दिसांनी हो करंट आयलो तेन्ना थोड्यांनी उल्हास सोडले. लायट येयली, खुशालकायेन बरें दिसलें. करंट गरजेचो. करंट येयलो तेन्ना लोकांक समाधान जालें, सोस्त न्हिदलीं, खुशालकाय आयली. बाबडीनो, पवित्र आत्मो जावन आसा असलो एक करंट. जो पवित्र आत्मो आसा थंय खुशालकाय आसा, थंय दादोसपण आसा, थंय सवस्काय आसा, जिवीत समाधान जाता. पूण पवित्र आत्मो ना थंय उचांबळाय. दुसरें उदाहरण, ह्या दिसांनी ऑक्सिजन गरजेचें आमकां कळून आयलां. हरशीं आमकां तें सदांचें जाल्लें. आमी नॉर्मली ब्रीद करताले. हांव ऑक्सिजनाची गरज आसा तितलें आमच्या मनांत वचोन आसलें. पूण हे मारामारीक पिडेक लागून जेन्ना ही पिडा आमच्या लांग्सांक लागता तेन्ना लोक कोश्टवता तें आमी पळयता. ऑक्सिजन ना जावन कितलो लोक मेला. फाटल्या सुमारांनी GMCन सकाळचे 2 ते 6 ह्या वरां भितर ऑक्सिजन ना जावन फडफडावून लोक जिवा आनी मरणा मदीं झूज करून आपल्या गोरच्या मदीं सोंपला. तो गोरच्यांनी पडेला, चुरचुऱ्यांची मरणां. ऑक्सिजन आसा, समाधान आसा. ऑक्सिजन तुका मेवलें, तुजे आलावाल उणें जातात, तुका समाधानान जिवंक मेवता. पवित्र आत्मो जावन आसा असलें एक ऑक्सिजन. जो पवित्र आत्मो ना, आमच्या जिवाचे आलावाल, आमच्या जिवाक सुसेग ना. पूण पवित्र आत्मो आसा, आमच्या जिवाक समाधान आसा. बाबडीनो, जेजून बावतिजम घेतलो ते दिसाक पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान जेजूचेर आयलो. आनी ह्या पवित्र आत्म्यान भरून जेजून आपलो वावर सुरू केलो. अरोण्यांत गेलो. 40 दीस 40 राती ह्या पवित्र आत्म्यांच्या बोळान ताणें उपास केलो. उदक न्हय म्हूण कसलेंय खाण तो पिवूंक ना, खावूंक ना. आमच्यांनी एक दीस उपास करूंक जायना. पूण पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजून अरोण्यान 40 दीस 40 राती सारल्यो. पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजून आपलो बापाचें राज पुरगटपाचो वावर सुरू केलो. ताका सुसेग म्हणटात तो नासलो. आयज ह्या गांवांत जाल्यार फाल्यां दुसऱ्या गांवांत, आयज ह्या ग्रामांनी जाल्यार फाल्यां दुसऱ्या गांवांनी तो जाता तितलो हो वावर करीत फुडें गेलो. खावपाची जेवपाची ताका तितली रूच नासली. ताका देवाचें उतर परगटपाची, उतराच वरवीं न्हय पूण हुंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाचें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता अशें तो परगटतालो. भोंवडीनो, पवित्र आत्म्याच्या बळान ताणें जायत्यो मिलाग्री केल्यो. कुड्ड्यांक दोळे दिले, तोंट्यांक पांय, मोन्यांक जीब, मेलोल्यांक जिवीत, बुकेल्ल्यांक जेवण.
आनी इतलें करता आसतना तो पळयता हो लोक म्हजेर विस्वास ठेविना. लोकूच कित्याक म्हजे बाराबोरचे शीस दुबावतात. आमी जाणा 5 लोकांक जेवण दिले उपरांत जेजू एक वडो दोंगरार गेलो आनी शीस ओड्यांत तावन उदकांत वेतना वारें आयलें, मोड जालें, शीस भियेले. जेजू दुसरे वाटेन तावन उदकाचेर चलून आयलो, पूण तांणी ताका जेजू म्हणून ओळखूंक ना. ह्याच जेजून थोडे घोडिता आदीं मिलाग्र केल्ली. जेजूक ते वळखनात. आनी पासत जेजू जाणा आसलो पवित्र आत्म्यांची गरज म्हणून. आनी जेजू हें सगळें जाणा आसलो हे म्हजे शीस म्हाका पवित्र आत्मो ना जाल्यार हे म्हजो वावर फुडें व्हरचें नात. देखून जेजून पेद्रूक म्हणलें तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलोय. जेजू जाणा आसलो हे म्हजे शीस भिवून म्हज्या मरणाक देखून येवचें ना. तशेंच जालें. भिवून आमकांय मारीत म्हणून ते जेजूच्या मरणाक देखून येवंक ना, भायल्यान एकलो जुवांव. आनी जेजू पुनर्जीवन जातूच आमकां आमचें काम गरजेचें म्हणून ते आपल्या वावराक देखून गेले, नुस्तें मारूंक गेले. आनीक हे पासत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू पवित्र आत्मो भासायता. हो आत्मो तुमकां सोच शिकयतलो, हो आत्मो तुमकां सगळें हांवें शिकयलां तें कळयतलो म्हणून जेजू सांगता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना हे शीस दादले ते पूण भिवून जोनेलां दांपून दारां दांपून त्या सेनाकलान सायबिणी सांगताक आसतना पवित्र आत्मो येता. आनी पवित्र आत्मो येवन कितली चेंज मेतनॉया दुसरेच भाशेन जाता. ते भिवून घरांत आसले ते शीस भायर सरतात. लोक अजाप जाता, अरे हे आनीक 8व्यो भासो उलयतात मरे. आनीक आमकां फुडें मेवता पेद्रू उक्तेपणी सांगता तुमी आमच्या सुमयाक जिवो मारला ताका देवान जिवंत केला. बोडान ते उलयतात. थोडो लोक समजतात ते पियेल्यात म्हणून ते सांगतात सकाळची 9 वरां जालीं आसात आमी पिवूंक नात, पूण आमी पवित्र आत्म्याच्या बोडान उलयतात. आनी इतलो पावरफूल तांचें प्रिचींग. पयलेच शर्मावा वरवीं 3,000 लोक ऑन बावार्थी आसलो तो जेजूच्या जोम्यांत भितर सरता. आनी शीस पवित्र आत्म्याच्या बळान देवाचें राज परगडटात. भियेनात ते. तांकां बोणकोणीन देखून घातले, सांकड्यांनी बांदले, पूण देव तांचे बरोबर आसलो, पवित्र आत्मो तांचे बरोबर आसलो. जेजू पासत साक्षी दिवंक जो पवित्र आत्मो जेजूनच पाठयल्लो, ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान ह्या जेजूक ते साक्षी दितात आनी हें देवाचें राज परगडटात. बाबा भयणीनो, आयज पवित्र आत्म्याची परब. आनी पवित्र आत्म्याची परब म्हणटच आमकां रोखडोच मडगांवचो उगडास येता. कित्याक आख्ख्या गोंयांत एकूच इगॉर्ज पवित्र आत्म्यांक भेटयल्ली आसा, द होली स्पिरीट चर्च मडगांव. आनी म्हाकाय यादनीक कसो म्हजें पयलेंच वरोस होली स्पिरिटान पातकूर कसो म्हाका नुमी आसलो. आनी म्हज्या नशिबान म्हाका 2 फावटी परब मेवली. हांव जुन्यान भितर सरलो तेन्ना ती परब जुन्यांत आयिल्ली, आनी हांव एंड ऑफ मे वेचो आसलो तेन्ना ती परब मायाक आयली. ह्या वर्साक आयले ते भाशेन. बाबडीनो, ह्या फेस्ताक आमी पुरमेंताचें फेस्त म्हणटा. हांव पुरमेंत म्हणजे कितें काय, फेर येता आनी पावसाचो पुरमेंत जावं ते हारें सोलये आनीक दडयारे आनीक हेर वस्तू कार्याच्यो, जावं भेंडाची सोलां, जावं आंब्याची सोलां, सांगो, असल्यो जायत्यो पुरमेंताच्यो वस्तू आसात. बाबडीनो, ह्या वर्साक हो पुरमेंत ना, पूण फेस्त आसा. आनी ह्या फेस्तांत आमकां अदीक दुसरो पुरमेंत आमकां ह्या पवित्र आत्म्याचो मेवता. ती म्हणल्यार पवित्र आत्म्यांची 7 देणी. हो पुरमेंत आमच्या जिवितांत आमी आपणावून आमकां स्वर्गार पावोवंक आदार दिता.
जावं तें जाणवायेचें देणें, जावं तें देणें जावन आसा आमकां ओत्मीक देणी ती आमकां उदीक कृपेन भरतात, जावं शाणेपणाचें देणें, जावं तें बूद दिवपाचें देणें, जावं तें समजिकायेचें देणें, जावं तें भोक्तीपणाचें देणें, जावं तें काळजीदारपणाचें देणें, जावं तें देवभिरांतीचें देणें. ते बरोबर आमकां फोडां आसात आनी हीं फोडां मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदोमावणी असल्या गुणांचेर हे फळां वांटलेलीं आसात. तेच बरोबर भावमडीनो हो पवित्र आत्मो, पवित्र सोबा संस्कारांनी वापुट्टा. आमकां 7 संस्कार आसात आनी ह्या 7 संस्कारांनी आमकां ही पवित्र आत्म्यांचें कृपा फावो जाता. जेन्ना आमी बावतिजम घेता तेन्ना आमकां पवित्रित्वेच्या नांवान हांव तुका बावतिजम दिता, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. पवित्र आत्मो तुवें हाजीर आसा. आमी क्रिस्म घेता तेन्ना बिस्म साहेब आमकां म्हणटा घे मोर पवित्र आत्म्यांच्या देण्यांची. आमी कुमन्यांवाचो संस्कार करता आनी पवित्र मिसाची भेटेंत वांटो घेता तेन्ना आमकां मेवता याज्ञीक म्हणटा बापा करोस तूं पवित्र आनी तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. थ्रू द होली स्पिरीट द ब्रेड बिकम्स द बॉडी ऑफ क्रायस्ट, द वायन बिकम्स द ब्लड ऑफ क्रायस्ट. पवित्र आत्म्याचे देण्या वरवीं आमी कुमसाराचो संस्कार घेता तेन्ना आमकां पवित्र आत्म्याचे देण्याचो उगडास येता. जेन्ना पाद्री आपसुलूस हांव दिता आपल्या पुताच्या कोश्टा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं देवा बापान संवसाराक आपणा सरशी ओडून हाडलो आनी पातक्यांच्या बोगसोण्या खातीर पवित्र आत्म्यांक ओतलो. हें आमकां याज्ञीक आमकां आपसुलूस हांव दिसतना मेवता. गॉड थ्रू द होली स्पिरीट forgives our sins. आमी याज्ञीकपणाची मागणी घेतात तेन्ना बिस्म साहेब याज्ञिका लागीं मागता पवित्र आत्म्याची कृपा ह्या उमेदवाराचेर हात पाठोवन दवर म्हणून आनी आपले हात विस्तारून पवित्र आत्म्याची कृपा त्या उमेदवाराक पासत मागता तें आमी पळयता. आमी लोक संतेसांवाचो संस्कार आमी आमच्या जाणट्यांक दिता तेन्ना आमकां ही उतरां मेवतात. ह्या पवित्र माखणे वरवीं आनी बोमोगाड काकुतीन सर्वेस्पोर पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुका आदार दिवूं ह्या उतरां म्हणून आमी संतेसांव कोपेलार आनी ताटार लायता. आमी लग्नाचो संस्कार समरमता तेन्ना ही उतरां आमी म्हणटा. ह्या मुद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूं नये. देवाचो उलो आमी मागता, आदार मागता. म्हणजे बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुवें हाजीर आसा. भोंवडीनो ही देणी आमकां फावो जाल्यान कित्याक आमकां हो बावतिजम मेवला आनी हे बावतिजमा वरवीं आमकां हें पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जालां हें आमी विसरचें न्हय. हो पवित्र आत्मो आमच्यांत आसा जाल्यार ही देणी आमच्याय जिवितांत आमी वापुरची गरज. जाणवायेचें देणें बामडीनो आमी जाणवाय संवसारी जायती घेता. आमी देवाची जाणवाय घेवची गरज. जितले फावटी तूं देवाचें उतर वाचताय तितले फावटी तुका देव अदीक आपल्या उतरांतल्यान जाणवायेन भरता. जाल्यार आमी बगोर बगोर देवाचें उतर आयकुची गरज. जावं हे दिसांनी ह्या नोवेनाच्या प्रवचना वरवीं आमकां देवाची अदीक ओळख मेवता ती आमी बरे भशेन घेवची गरज. शाणेपणाचें देणें आमी संवसारी वस्तूंनी जायते शाणे आसा. आमची खंयची FD काबार जाल्या, खंयची आमी ती रिन्यू करूंक जाय, खंयच्या बँकांत एक FD आसा, ते अकावंट आसा,
आनी कशे भाशेन आमी इनकम टॅक्स दाखोवंक जाय, कशे भाशेन लिपोवंक जाय, ही सगळी जाणवाय आमकां आसा, शाणेपण आमकां आसा. तेच भाशेन बाबडीनो आमकां शाणेपण आसूंक जाय. तें म्हणल्यार हें बरें हें वायट. हांव बरें तें विचून काडटां, वायट तें सोडून दितां. परतेन जाल्यार आमी पातो करता तेन्ना वायट तें विचून काडटां, हांव बरें आसा तें सोडून दितां. जाल्यार आमकां शाणेपण दी म्हणून बरें तें विचून काडूंक, आमकां समजिकाय दी म्हणून समजुणी गरजेची. कित्याक आयज समजुणी ना जावन मिसअंडरस्टँडींग जावन जायते फावटी आमी देवाचें उतर जायते भाशेन आमी मिसइंटरप्रीट करता. घोडे देवाचें उतर एक सांगता, आमी दुसऱ्याच भाशेन जियोंक सोदता. आयज समजुणीची चूक जावन गो बायलां एक ल्हानशा कारणांक लागून एकामेकाक सोडून वेतात. जाल्यार समजुणी आसूंक खूब गरजेची. बूद आमकां गरजेची. आमी दुसऱ्यांकूय बरी बूद दिवंक, ह्या दिसांनी ह्या पॅन्डॅमीक काळांत जायती निराशी जाल्यांत आमी घोडे तांकां भेटूंक जायना. फोनांचेर देखून आमच्यांनी बरी बूद दिवं येता, सजेशन, बाबा अमके कडेन वच, अमके गेल्यार तुका बऱ्याक पडटलें, हें आमी जाणाव जाल्यार अमकी चोखदां घे, हे भाशेन एक बूद दिवंक, खंयच्याय दोतोराक मेळून इवडूंक दिवंक ह्या पेशंटाक आमच्यांनी वावरूं येता. भोक्तीपणाचें देणें आमकां फावो केलां. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां, पवित्र आत्म्याच्या बोळान विणें जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. आयज आमी जेजू सोमी म्हणटात जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जालां. भोक्तीपणाचें जिवीत, स्पिरिच्युअल लायफ, वेळ देवाक दिवंक जावं आमकां सदांच मिसाक येवंक मेवना. टीव्हीचेर आमकां मीस मेवता, भोक्तीपणान वांटो घेवंक जावं आमच्या तेर सरोजार करूंक भोक्तीपणान जियोंक, काळजीदारपणान जियोंक खूब गरजेचें. आमी भियेन आसतना हो धर्म परगटूंक, आनी ह्या दिसांनी ह्या मारामारीक पिडेक लागून जायते जाण काळजीदारपणान वावुरतात. डॉक्टर्स, नर्सीस जी आपलो जीव रिस्कार घालून वावुरतात. जायते फावटी तांकां 15 दीस देखून वावर कंटिन्युअस करचो पडटा. भियेन आसतना तीं वावुरतात. जायते आमचे पेदे, सांगतालो म्हाका कोण, कुंकोळच्या तशेंच वेळ्ळेच्या पेद्याक जायते कोणाक कोवीड जाली म्हणून. आमचोय पेदो बाबडो आमकां ना, पूण वावुरता, वारकातान येवून सोंपें काम न्हय तें, आपलो जीव रिस्कार घालून आमच्या मेल्ल्यांक मातयेक लावूंक, जावं ते मरण घेवन येतात ते मनीस ते, पूण आपलो जीव रिस्कार घालून ते काश्याव घेवन येतात. जाल्यार भावंडीनो आमी बी वावुरची गरज. कोणाक गरज आसा, आमी कडेन तांकां भेटूंक शकना, पूण कोणाक वखदांची गरज आसा, जेवणाची गरज आसा, तांच्या घरा लागीं वचून गेटीचेर दवरूंक जावं भायर सोंप्यार दवरूंक हो आदार काळजीदारपणान आमी दिवंक वावुरची गरज. भावंडीनो देव भिरांत गरजेची. देव आसा. आयज काल मनीस देव आसा ताजेर लक्ष घालिना, आपणाक जाय तसलें जिवीत जियेता, जाय तसलीं पातकां करता. देव आसा ही देव भिरांत आमकां गरजेची. आनी असल्या देवाचें आसणें बघून आमी जर तर जियेता, हे 7 देणी आमच्या जिवितांत आमकां खूब फायद्याची जातली. आनी ह्या 7 देण्या वरवीं आमी एकामेकाच्या हुस्क्यान मोगान जियोंक पावतले. जावं मोग दाखोवन, जावं आपदोमावणी करून, जे भाशेन पयलीं क्रिस्तांवां जियेतालीं, हे फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट आमच्यांनी जियोंक जातले. जाल्यार आयज आमी सांत वांटो घेतना ही पवित्र आत्म्याच्या देण्यांचेर नियाळ करतना हे पवित्र आत्मो आमकां एक दान हाचेर लक्ष घालून ही पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत पाडून आमची ही वाट, यात्रेकारांक अशी ही वाट चलता ती बरे भाशेन तांकूंक आनी एका दिसाक सर्गींच्या राज्यान पावूंक पवित्र आत्म्याचे कृपेन आनी आल्तारार येतल्या जेजूच्या बळान आनी देवाचे आशिर्वादान आमकां हें जिवीत जियोंक कृपा मागुया. उबी रावून आमचो बाबार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोरपदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्यार वसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तेज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्व सांबावलो, अंकवार मरीतायन जल्मलो, पोंचफ्रा काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुरसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पेलो.
तो मेल्ल्या मदें देंवलो, श्रेद्सा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो, सोर्पद्वेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्वंतां पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरून पवित्र आत्म्याचे कृपेन बरें क्रिस्ती जिवीत जियोंक आदार मागुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, पाद्रींनी आनी माद्रींनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवाच्या उतराची आनी पवित्र सभेचे शिकवणेची बारीकसाणेन ओळख आनी सोजमणी घेवंक आनी ती आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आपले पोरजेक ते जिवे गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी न्हय आपल्या वाद्याचे आनी आपस्वार्थी जावंक पूण आपल्या भितर आसलोल्या अंतस्कणा प्रमाणें जिवन पोरजेच्या बऱ्याक ते वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कर. पवित्र स्नाना आनी तिरावणे संस्कारा वरवीं आमी मागलोलीं जेजूची पाटलावदारां जाल्यांत. ह्या संवसारांत आमकां ताळण्यो जायत्यो, पूण पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्यांक कान दिवन देवाची कुशी आमच्या जिवितांत आमी करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कर. पवित्र आत्म्याच्या बोळान आनी घोटायेन आमच्या गोंयांत आनी समाजांत वायट उप्रासता ताचेर आमी निशेध मारूंक आनी आमचे गोंयची सृश्टी आनी पर्यावरण आमी नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक फावो ते उपाय घेवंक आनी प्रयत्न करूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कर. कोविड-19 ह्या पिडेंत कोश्टवतल्या आमच्या भयणी भावां पासत मागुया. पवित्र त्रित्वेच्या एकवटान रावन ह्या पिडेचेर तांणी जैत व्हरूंक आनी जीं मरून गेल्यांत तांकां सासणाचें सूख फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूत कर. मोगड बापा, पवित्र आत्म्यांच्या देण्या खातीर आमी तुका आनीक पावटी दिन वाचता. आनीक पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी तुका मानतेलीं भुरगीं कशीं जियोंक ही थोडी मागणी आमी तुज्या मुखार उबारल्यान तूं स्विकार कर. तेच क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. पवित्र आत्म्या, देवून ये, दाना आमची संस्कारच्या जेजू सोवे
आमचो देवा काळजा आवडच्या जेजू सोबे आमचो देवा काळजा आवडच्या. मोच्या भावबिडीनो या मोच्या आनीक तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सुबीच्या दावाक सर्वेस्पूर मानून घेव. बोमोगाळ बापा, तुज्या पुताचे बासावणे परमणे ताणें शिकयल्लें सगलें सोत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावूं आनी ह्या योजनांचो गोट आमी दिसान दीस अदीक वळखूंक तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूंक हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवेक आसूं. तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सोरेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटून तुजी आपणायलोली भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणान आपयलीं. तांचेर आयच्या दिसाक तुवें पवित्र आत्म्यांक पाठयलो आनी असो पास्कांचो गूट संपूर्णायेन पावयलो. आयच्या दिसाक पवित्र आत्म्यान सगल्या पोरजांक एका खऱ्या देवाची ओळख दिली आनी एकूच बाबाड तुचारूंक मनशांच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे पर्यंत तुजे पवित्र सभा जल्मांक आयली देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींच्या सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Dolbaranzo सर्वेस्पोर तूं सुर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. सुर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. उसोर्गी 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 तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे soy un sorgi tu soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात.
हे म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गुटपोर गोठुया. Gesù मेलो जेसू जिवंत जाला जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो जेसू जिवंत जाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती भाग्यवन जुसे तिचो पोती भाग्यवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्यवन जुजेवाजा बरोबर भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर आनी हेर सगल्या भाग्यवंतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Teoc Jezu वरवीं Teoc Jezu सांगता Teoc Jezu थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. पवित्र आत्म्याचें एक देणें म्हणल्यार भोक्तीपणाचें देणें. ह्या भोक्तीपणाक लागून आमी देवाक बापा म्हणूलो मारूंक पावता. जेजूक सोमी हेंच मागणें भोक्तीपणान आतां आमी करुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास्तर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासबोट्टी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट का आनी तुजे कशें परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमचो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटोली आमची काकूत देवाचे शिडी
संसाराचे पाप काटोले आमची काकुतोर देवाचे शेये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. पवित्र आत्मो बसायल्लो तो सुमी जेजू ओपडे आसा. ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतली सगळे आमी सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Surghice morto iar sala Atmiaci Bóg maruk ocia Surghice morto iar sala Atmiaci tan bagong solia Odmiakam czabuku laglia Jezu ce maska wukłosia Amcia karzak tanu laglia Krista ce robi wumconia Odmiakam czabuku laglia Jezu ce maska wukłocia Amcia karzak tanu laglia Krista ce robi wumconia. प्रार्थूया. बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुझे पवित्र सभेक सर्गींच्या देण्यांनी तूं भरताय तर तुवें दिलाय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पसणा वरवीं पवित्र आत्मोन दिसान दीस ओदीक आमकां आपले आदीं घेवन आपल्या आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचें राज चलोवंक आनी सडवणेचो फोड आमचे जिणेंत वाडोवंक ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. म्हज्या पातकुराच्या नांवान ब्रादराच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत पवित्र आत्म्यांची परब हांव दितां. पवित्र आत्म्याचे मजतीन आमकां देवान राखची सांबाळची आनी खुशालकायेन जियोंक आदार दिवचो म्हूण आमची मागणी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागयात. देव बाप उजवाडाच्या दातार आयच्या दिसाक ताणें जेजूच्या शिसांची मोना पवित्र आत्म्यांच्या उजवाडान भरलीं. तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिवंक आनी पवित्र आत्म्यांच्या देण्यांनी भरूंक. आमेन. शिसांचेर जिबां रुपान दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्याय काळजांतल्या सर्व वायट भस्मून उडोवंक आनी ती आपल्या प्रकाशान पडझडीत करूंक. एकूच बावार्थ उच्चारून परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच बावार्थान तो तुमकां तीर करूंक आनी ज्या बापाक तुमी आतां बरवंशान ओत्रेकतात ताका रूप बगूंक तुमी पावूंक. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदांच आसूं. वचून यात.
पवित्र आत्म्याच्या बळान कुशालकायेचें जिवीत जियोंक जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. Sordani संसार एक साबुदी तुझी महिमा वंदुदी तुका तोरा उल्हासुदी bobagi vontrindadi Rakamka Kirkor tuce rosne Ono tuka Sasnacha